येवकार हांव जवाहर. सुरवेक पळोवया हेडलायन्स. मडगांव पालिका मंडळाचे बसकेत तू मैं नगराध्यक्ष आणि नगरसेवकांचे एकामेकांचेर आरोपांचे फार. जाणा जावन घेत सरकारी खाशेली येवजण ग्रामीण मित्र. लोकांक घर बसल्या सुविधांचो घेवपाक मेळटलो लाव, सांगले पर्यटन संचालकांनी. शुक्रारा भौतेक वाठारांनी घसघसतलो पावस. आयज मेळूं येता वाऱ्याचोय सांगात. हवामान विभागाची सादुरतायेची सुचोवणी. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. मडगांव पालिका मंडळाचे आयज जाल्ले बसकेत लवाद प्रकरणाचेर चर्चा जाली. परिशदेन अशा लवाद प्रकरणांक जापसालदार आशिल्ल्या पालिका कर्मचाऱ्यांची चौकशी करपा खातीर निवृत्त न्यायाधीशाची नेमणूक करपाचो निर्णय घेतलो. पालिका बिनकामाची जावन रावल्या असे आरोप जाले. ई निविदे विशीं चर्चे वेळार ड्रेनेज कामाचो अहवाल आनी मापन विचारले. त्या उपरांत नायट सॉयल टँकर आउटसोर्स करपाचो निर्णय घेतलो. नगरसेवक घनश्याम शिरोडकार आनी नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार हांनी एकामेकांचेर कांय आरोप केले. आदी पळोवया भितर जाल्ले कोफुसांव. You are the part of the resolution. I am challenging you. You are the part of the resolution. तू ये resolution तू सांग. Municipality under this chairperson, total is under bankruptcy. आता सध्या जे जितली म्हणून पैसे भरपाचे ज्याचे भितर आम्ही इन्वॉल्वच ना, काय फक्त पैसे भरपाचे तो आता 11 महिन्या पयलीं हे मॅटर आयिल्ले 13 लाख रुपये भरले ते एज ए टेन्युअराक ह्या सीपीचे टेन्युअराक सगळे घडिल्ले आसा. तो म्हणटा आपणाक भितरले कांय खबर ना. दीस कॅनॉट बी न्ही. म्हणजे म्हजे की तुका जर एक आतां तुजे कावन्सिला भितर कितें चलता 13 लाख रुपये तूं भरता, भरपाचे 8 लाख त्या जाग्यार तुमी 13 भरता, 5 लाख रुपये कोणाक दे. ही अशीच परिस्थिती हांगासर चलत आसा म्युनिसिपालिटी. आतां सांगपा म्हणल्यार हेजें आर्बिट्रेशनाचे मॅटर फक्त 7 लाख रुपये भरपाचे आसले गांधी मार्केटाचे, ते आतां 1 कोटी 7 लाख रुपये जाले. कोण भरतलो? तुजे हाजे आमचे संसड्याचे थंय कितें ते काम करताले पयलीं हो आमचो हे कोण कोण एजन्सीज आशिल्ले तेंच्यांनी पयशे काम करनासतना फक्त पयशेच घेतल्यात सगळे. म्हणजे हांव सांगूं सोदतां कितें की आतां थंय दुमींग म्हणून तो कोलमो रोड तेजे 2 कोटी 70 लाख रुपया हायकोर्टान भरल्यात. थंय तशें आतां हे पयशे म्हणजे रेग्युलरली फक्त पयशे भरपाचें काम. रिकवरी म्हणटा ते पयशे आमकां कांय ना, काम म्हणटा ते कांय ना. आतां ते जॉबांचें म्हणून कितें केल्लें, जॉब तांकां रेग्युलर पयलींच्यान काम करता 15-20 वर्सां लोक काम करता, तांकां घेनासतना नवे लोक घेवपाचें ठरयलें. थंय आतां तशें कितें तरी जावन भानगड जावन ते आतां जॉबाचें आतां म्हाका नोटीस आयल्या कळ्ळ्या की तेय कामां बंद पडलेलीं आसा. कॅन्सल केलें गव्हर्मेंटान, पेपराचेर एडवर्टायजी दिल्ल्यो त्यो. म्हणटकच ह्या पद्दतीन आतां अशे पद्दतीन जर म्युनिसिपालिटी चल्ली ही म्युनिसिपालिटी वतली. ह्या म्युनिसिपालिटी आनी चलपा सारकें कांय ना. कोणाचो ताळतंत्र कोणा ना. फक्त भितरले भितरलो जो पळय डंप उरला ताजेच इल्लो प्रश्न आसा. बाकी सगळें निवळ केलें आमी. 36 बेल डेली पर डे तयार जाता. 36 बेल तयार जाता पर डे. आनी गार्बेज पळय रिपोर्ट पळयात. बाबा आतां रिपोर्ट येयला म्हाका. बाबा कितले 35 टन आमी गार्बेज म्हणटाली पळय. 22 तारखेक 19.18 19.17 टन गार्बेज आयले. इतलीच फालिगांव ही आमी सेग्रिगेट करून टोटल धाडटा. 19 एक पळय ताजे पयलीं दिसा 18.27 ताजे पयलीं दिसा 22 म्हणजे अरावंड 20 क्युबिक मिटर गार्बेज सालिगांव वता. आनी इतलीच गार्बेज येता. आमी क्लियर सेग्रिगेट करून धाडटा. हो द डे ऑर डील आमकां एवरी सॅटर्डे हो हायकोर्टाक रिपोर्ट सबमीट करता. विकली रिपोर्ट आमकां हायकोर्टाक सबमीट करची. फक्त आतां हायकोर्ट मॉनिटर करता म्हणजे काम जाल्लें दिसता. आनी हे मेजायले केळे काडून कोणाक दिवप आनी फिर्याद जोडप म्हणटा तशीच चलयता. हायकोर्ट सोडून तुमी आनी कितें केलां तें सांग. हायकोर्टान संसदो जर ताब्यान घेवं नाशिल्लो थंय कांय जावचें नाशिल्लें. गोवा 365 खातीर संदीप तोयेकार, जवाहर बर्वे आनी संगीता ओली. मोहम्मद पैगंबराचें जगप्रसिद्ध वाक्य ज्ञान मेळोवपा खातीर कितले पयस वचचे पडले, कितले कश्ट घेवचे पडले, तरी कठिणांतलो कठीण प्रवास करात आनी ज्ञान मेळयात. आयज स्कुलांनी वचपाक बालरथ आसात, पूण ज्ञान पुंजावपाक दिवचल पालिकेंतल्या वाचप घरांत वचपाक
जाणट्यांक बरीच स्वप्नां चडची पडटात. ज्ञान पुंजावपाचे वाटेर ही स्वप्नां कित्याक? दिवचलच्या सिनियर सिटीजनांचो हो प्रश्न. दिवचले तालुका वाचप घर सध्या दिवचल पालिकेच्या दुसऱ्या माळ्यार आसा. अभ्यासक्रमात गरजेचे आशिल्ले संदर्भ सोदपाक उमेदीन सोपानां चढून ह्या वाचप घरात वचप भुरग्यांक जमता. पूण जाणट्यांचे कितें? वाचपाची आवड आसलेले सिनियर सिटीजन्स दिवचले कितलेशेच आसात. गिन्यान पुंजवपाक तांकां हाफेत दुसऱ्या माळ्यार वचचें पडटा. सरकारी इमारतीत ग्राउंड फ्लोरार तरतूद करून दियात. आयकात तांचे मागणे. खरें सांगपाचें जाल्यार एक सरकारचें धोरण आसपाक जाय. गांव ते लायब्ररी एक्चुअल तशें आसा बी पूण तेजें इम्प्लिमेंटेशन ना. आनी ज्यो तालुका लेवलार ज्यो लायब्ररी आहा त्या लायब्ररीक सरकारान स्वताची इमारत बिल्डींग दिवची आनी ते बिल्डिंगेन सगळ्यो सुविधा आसच्यो. म्हाका दिसता लायब्ररीत येणारे बरेचसे लोक हे सिनियर सिटीजन असतात आणि लायब्ररी हे त्याचं विरंगुळ्याचें स्थान असता. त्यामुळे असे दोन स्टुडिओ चढून सेकंड फ्लोरार थर्ड फ्लोरार येवप तांकां शक्य नासता. त्या खातीर एखादी ग्राउंड फ्लोराचेर लायब्ररी आसची. नंबर 2 बरेचसे सिनियर सिटीजन असता आणि हांवें खूब कडेन पळयलां लायब्ररी सगळी बुकां अपडेटेड आसता, सगळें हें आसता, सगळ्यो सुविधा आसता. म्हत्वाचें आहा म्हटल्यार तें म्हाका दिसता टॉयलेट सारको सुविधा आनी सिनियर सिटीजनांक ही गरजेची आसता. जेन्ना लायब्ररी आसता तिका एटॅच टॉयलेट रूम आसचो अशी एक म्हाजी सूचना आहा सरकाराक. आनी सरकाराचे बरेचशे लायब्ररीच्या बाबतीत दुर्लक्ष दिसता. एखाद्या तालुक्यान तर प्रत्येक लायब्ररीक स्वताची इमारत आसचीच अशें म्हाका दिसता आनी सरकारान आपलें लायब्ररी धोरण हें जाहीर करतना हेची दखल घेवची. दिवचली तालुक्यांतली ही लायब्ररी जी आसा ती म्युन्सिपाल्टीच्या जागेन आसा. मातशे त्रास म्हणजे मातशी चुट्टी करून जाणट्या मनशांक सुद्दां येवचें पडटा. वाचक आसा सगळ्यात वाचता तांकां पूण हो इतलो त्रास जाता. आणि हे ग्रंथालय असं ते कायम स्वरूपी असून जाय. जर सरकारान तशा प्रकारची योजना जर केली आणि दुसरीकडे जर अन्य ठिकाणी जर ग्रंथालय घातलं जाल्यार ग्राउंड फ्लोराचेर जास्त करून असल्यार बरें आसता. सर्वसामान्य लोक येवन हांगासर वाचन करूंक शकता आणि वाचन जे करता ते आपलो वेळ घालयतात तितूंतल्यान ज्ञान ते गोळा करपाचो प्रयत्न करतात. ज्याच्यामुळे ताका आपल्या घरा कडेन जे दुख्ख आसा ते हांगासर वाचन करतना घालोवपाक मेळटा आणि ज्ञानातले विविध पैलू जे आसा तेचोय अभ्यास करपाक मेळटा आणि अभ्यास करून लोकांक मार्गदर्शन करपा सारकें तेजे कडेन ज्ञान प्राप्त जाता. अशा प्रकारचो आमी एक आमची जी धारणा आसा ती खरीच आसा. त्या संदर्भात तुमकां सरकाराक सुद्दां हांव सांगूंक सोदता की सरकारान ग्राउंड फ्लोराचेर एक ही ग्रंथालय करचें आणि सर्वसामान्य लोकांची गरजो जी आसा ती दूर करची आणि तांकां सन्मान दिवचो अशें म्हणटा. गोवा 365 खातीर महेश गोयेकार, जवाहर बर्वे आणि शिवानी सांगेलकार. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. 19 सप्टेंबराक चवथ. भाविकांनी उमेदीन गणपतीचे येवकाराची तयारी चलयल्या. 19 सप्टेंबर ते 25 सप्टेंबरा मजगती ढवळी सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ विविध कार्यावळी घडोवन हाडटा. मंडळान शेनवारा पत्रकार परिशदेंत कार्यावळींची माहिती दिली. 19 सप्टेंबराक चवथ येता. सो पयलो दीस गणेशाची आमची पुजा जातली सगळी. सो 10 वरांचेर अशी आनी मागीर त्या बरोबर आमचे प्रोग्राम्स एवरी 7 दिसाचो प्रोग्राम आसा. 7 दिसाक आमी वेगवेगळे कार्यक्रम कॉम्पिटिशन सगळे दवरलेले आसा. तर तितून आमचे स्टार एट्रॅक्शन म्हणल्यार एक ड्रामा आसा आमचो ए मोगा म्हणून आनी एक म्युजिकली मी विथ प्रथमेश लगाटे आनी मुग्धा कशंबाय हे 2 प्रोग्राम आमचे स्टार प्रोग्राम. मंगळार दिनांक 19 सप्टेंबर रोजी आसा त्या दिसा सकाळी 10 आमी गणेश मुर्तीची स्थापना करतली, पूजा जातली, तीर्थप्रसाद जातलो. त्याच्या उपरांत रातचे 8:30 आरती आणि प्रसाद जातलो. दुसरो दीस 20 सप्टेंबर
ते दिसा सकाळी श्रींची पुजा जातली आणि तशेंच आरती आणि प्रसाद जातलो आणि रातचो 8:30 परत आरती आणि प्रसाद आसतलो. हे 2 दीस स्पेशल प्रोग्राम्स आणि कॉम्पिटिशन्स आमी अरेंज करूं ना. तिसरो दीस गुरुवार दिनांक 21 सप्टेंबर ते दिसा सांजे 4:30 फॉर द एज ग्रुप वय वर्स 6 ते 10 वर्सां खातीर ल्हान भुरग्यां खातीर श्लोक पाठांतर स्पर्धा दवरल्या. श्लोक पाठांतर स्पर्धेक पहिले 10 मनाचे श्लोक आसतले आणि त्या कॉम्पिटिशना खातीर पहिले बक्षीस 1,500 जावन आसा, दुसरे बक्षीस 1,000 रुपये आणि तिसरे बक्षीस 800 रुपये आसा. तशेंच व्हडल्या खातीर 11 वर्सां वरील जे आसात ते सगळ्यां खातीरूच कॅराओके स्पर्धा दवरल्या. सांजची 7:00 ती स्पर्धा स्टार्ट जातली. त्या स्पर्धेन मराठी आणि हिंदी ह्या दोन्ही टायपाची गितां सादर करपाक परमिशन आसा आमची. तेका फर्स्ट प्लेस जावन आसा 2,500 रुपये, दुसरे आसा 2,000 रुपये आणि तिसरे आसा 1,500 रुपये. ह्या दोन्ही कॉम्पिटिशना खातीर नांवां सकाळी 11 पर्यंत आमी घेतली. कॅराओके जे कॉम्पिटिशन आसा आमचे ते आमी 2 टप्प्यान करतली. पयलो टप्पो जो आसतलो तो ऑनलायन मोडान आसतलो. सगळ्यांनी आपलो एक 3 मिनटाचो व्हिडिओ करून आमच्या ईमेलार सेंड करपाचो. त्याचे मागीर आमी सिलेक्शन करतली आणि फर्स्ट 15 जे कोण टॉप आसा त्यांचे कॉम्पिटिशन आमी सगळ्या मुखार ते दिसा 21 सप्टेंबराक सांजचे 7:00 कॉम्पिटिशन जातले आणि फायनल 3 विल बी अनाउन्स्ड ऑन दॅट डे. सगळ्यांक हांव विनंती करता की त्या कार्यक्रमाक सगळ्यांनी बहुमतान उपस्थिती रावची आणि त्या कार्यक्रम रंगोवन करपाचे. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि संगीता ओली. पारंपय मडकय नवदुर्गेचे प्रकट स्थान मानतात. देवी नवदुर्गेची नवम व्हडा भक्तिभावान मनयली. विविध धार्मिक कार्यावळी जाल्यो. लोकांनी व्हडा संख्येन दर्शन घेतले. पळयात काय भक्ती मैखीन. सुबुद्धी, धन, बल, शक्ती, यश, कीर्ती, आनंद व समाधान सदैव तुझ्या कृपेने मिळू दे. तुझे इथे हे जमलेले भक्त ज्या क्षेत्रात कामात व धंद्यात वावरत असेल त्यांना भरघोस यश प्राप्ती करून दे व तुझ्या नावाचा जय जयकार साऱ्या जगात होऊ दे. हे गावस्कानाई, तू मायाळू, कृपाळू आणि दयाळू दैवी शक्ती असून तू भूतकाळ, वर्तमान काळ व भविष्यकाळ जाणणारी सर्व व्यापी, सर्व शक्तिमान व सर्व ज्ञानी आदिशक्ती असून तू सत्याची तारण करती व असत्याचा नाश करणारी न्याय देवता. सर्व गुण संपन्न हे विश्वजननी श्री नवदुर्गा गावस्कान देवी. श्री नवदुर्गा गावस्कान माता की जय. जय देवी, जय देवी, जय देवी नवदुर्गे जय गावस्कानी. पावनकरी मन सत्वरी विश्वाचे जननी. जय देवी, जय देवी नवदुर्गा नवरूपे घेऊन तो आली. पावले पडिता भूमी पवित्र झाली. देव दिखाई मरकई निगदानी. हे दुनिया भक्ता आशीर्वाद दिगसी. जय देवी, जय देवी, जय देवी नवदुर्गे जय गावस्कानी. जावन करी मद सत्वरी विश्वासे जननी. जय देवी, जय देवी त्रैलोक्याचे सुख दुःख तू जाणी. सर्व शक्तिशाली तू दयाळू. आज श्रावणातली नम म्हटल्यार जी नवदुर्गा आसा ताचो हो दीस मानतात. आज आमी हाजे हांगा आसात ते प्रकट स्थान म्हणटात तें पारंपय. म्हटल्यार जी देवीन जे हांगा मानवरूप दाखयल्लें आनी एकराकड्याक सांगिल्लें की आपूण हांगा पावले आनी सगळ्या लोकांक दर्शन दिवपाक सोदता. ताका लागून हांगा लोकांनी एक देवूळ बांदचें आनी आपले प्रचार सगळ्याक करचो अशें उद्देश आसलो अशें सगळे लोक सांगतात. आज हांगा जी आमी हांगाचे उबे आसात थंय पारंपय म्हणटात आनी पारंपयेचें प्रकट स्थान जें आसा जें देवीन दर्शन दिल्लें तें मानवरुपीन दर्शन दिल्लें थंय आज जी नम मनयतात. सगळ्या मंगलमय वातावरणात आयच्या श्रावणाची पहिली नम आयज आमी हांगा साजरी करता. श्री नवदुर्गा प्रकटोत्सव मंडळाच्या वतीन ह्यो नमी सतत वर्साचे 12 म्हयने आमी प्रत्येक नम मोठ्या धुमधडाक्यान आनी मोठ्या उमेदीन हांगा
भाविकांच्या उपस्थितीन हांगा आमी मनयता. नवी बरोबर आमचो खास उत्सव आसा तो नवदुर्गा प्रकटोत्सव. तो मे म्हयन्याच्या भितर आसता आनी लोकांची गर्दी हांगा सतत वाडतच आसता. आयचें आमचें हांकां सांगपाचें वैशिश्ट्य म्हणजे ही नवी आतां आमी ज्यो साजरे करतात त्यो जेंट्सां बरोबर आमी महिलांकूय हांगा हें दिल्लें आसा. महिलांय खुबशीं आमचे कडेन एप्रोच जाता आनी आपले अश्यो नवी साजरे करपा खातीर आपली इच्छा व्यक्त करता. तो मुवमेंट स्टार्ट केलो तो 2018 9 मे 2018 आमी हांगसर प्रकटोत्सव सुरू केलो आनी देवी गांवसिंगीची मुर्ती हांगा स्थापना जाली आनी तेजे निमित्तान आतां प्रत्येक नवी हांगा उत्सव जाता. तसोच महाप्रसाद आमी हांगसर दितात आनी हांगसर भाविकांची भरपूर गर्दी जाता. हें जें देवीचें स्थान आसा आमची नवदुर्गा ती हांगा प्रकट जाली. हें प्रकट स्थान आनी हें प्रकट स्थान म्हणून सगळे गोंयभर फामाद जाल्लें आसा आनी सगळ्या लोकांक खबर आसा. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आणि शिवानी सांगेलकार. घेऊ एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया उरिल्ल्यो खबरो. ग्रामीण मित्र ही सरकाराची खास येवजण. लोकांक घर बसल्या सुविधांचो लाव घेवपाक मेळचो. येवजणेंतल्यान तळागाळांतल्या पावंड्यार पावप हो सरकाराचो मुखेल हेत अशें म्हणत पर्यटन संचालकान मिडियाक हे संकल्पनेची सविस्तर माहिती दिली. पळयात. Whosoever wants any services, they will call our call center, that is 1447, and subsequently they will book the slot for particular any of the to avail any of the government of Goa services. Then based on that, our Gramin Mitra who sits at the call center, then they will reply what are the documents are required for the citizen to avail any particular services. Then accordingly they will book the slot and our Gramin Mitra will go to their doorstep and they will fill application form and subsequently after completion of the codal formalities procedure, then they will deliver to the doorsteps. This is the Gramin Mitra concept. Why it has been considered by Government of Goa? Because we are all aware of that there are some bedridden people and disabled and old citizen and people who can afford and they don't want to come to the government offices. For example, who are employed, they don't get time to visit the government offices. So for them we have notified the rates each and every to avail any particular rate, particular services, what you need to pay. That based on that payment, then they could avail the services so that Gramin Mitra, whosoever is nominated, appointed by the CSCSPVL, they will go to particular citizen and they will deliver to the doorsteps of the citizen. This is the Gramin Mitra concept. So now, what is the timings of Gramin Mitra? Now, because we are saying that it is useful for the employees, it is useful for the different disabled people, it is useful for the bedridden people, it is useful for the employees who doesn't want to come to the government offices. If that is the case, what we did, we have emphasized that it should operation from 8 a.m. to 8 p.m. including Saturdays, Sundays, so that whosoever wants to avail the services, so they could avail even on weekends also. That is the objective. Now, how many? So after launching the what are the initiatives taken by the government to reach out to the unreachable areas? As I mentioned, it is almost 437 VLS registered across the Goa in our portal. So now we are reaching out to the each and every village talukas and Swaympurna Mitras especially. Because we are all aware of that, Government of Goa initiated in the lines of Atmanirbhar Bharat. So similar line we have initiated the Swaympurna Goa. So in the lines we have appointed, Government of Goa appointed Swaympurna Mitra each and every villages, talukas and subsequent district. So our VL is in touch with the Swaympurna Mitras also. Look, we are going to provide so and so services. So in that way it is propagating to the grassroots level. So that is the link between Gramin Mitra and Swaympurna Mitras. So tomorrow a live interaction webinar is organized. Okay, and the link of that webinar is this one. The webinar you can propagate on YouTube so that every citizen can take benefit of it. Honorable Minister for IT
he will be interacting and he will be explaining more detail about this scheme. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीज, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. शुक्रारा चडशा सुवातींनी पावस घसघसतलो. आयज कांय कडेन वेगान वारो घोळपाची शक्यताय आसा. मळबात पावसाळी कुपां चड दाटतली. सकाळच्यान भायर खूब उश्णताय आसली. तापमान 30 लागसर पावला. सांज मेरेन तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरूं येता. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.